पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता, तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कोर, आमची पावलां चलून व्हर. परिशोधाची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासपणी चलूंक आमकां शिकय. आमी ओस्कोत आनी पातकी, आमकां घुसपा गोंदळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेणारपणाक आमच्या कोन्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमी चलूंक व्हरूंक निर्मू नाका. तुजें सोबें आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक, स्वता सोरशिल्लीं कोड सोरूं ना जावंक आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूंक. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुता एकपोटान वावुरता सासणाच्या सासणाक. आमेन. Viश्वासाचो दीस, विश्वासाचो दीस, विश्वासाचो दीस उदेलो. Borwashaचो काळ, borwashaचो काळ, borwashaचो काळ प्रकाशलो. चलमो तुजो आमचो विश्वास, दिसते तुजे आमचो प्रकाश. चलमो तुजो आमचो विश्वास, दिसते तुजे आमचो प्रकाश. आमच्या मोलबार, आमच्या मोलबार, आमच्या मोलबार नवोतारा. वार्ताकोच्या, वार्ताकोच्या, वार्ताकोच्याक वचूंक दारा. आमचे जोरीक नवे उदक, तांबागोच्याची सुबालो. आमचे जोरीक नवे उदक, तांबागोच्याची सुबालो. बाबू भयणीनो, हे मीस भेटयता ते सगल्या पासत भेटयता. दर एका कपेलाक लागू जातल्या कुटुंबा पासत भेटयता. दर एकल्या कुटुंबाच्यो गरजो देवाक भेटयता. आनी दर एकल्याच्या कुटुंबाच्यो गरजो देवाक भेटयतना कुटुंबान जे पिडेस आसा तांकां पिकोवणेचो हात मागता. जे परदेसान नोकरेक लागून आसा ते आमच्या बाबा भयणाक राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. ज्या बाबा भयणाक कसली मजत जाय दोनया देवाची ती तांकां मेळो म्हूण मागता. आनी आमची भयण डेन्सिया कारवालो आपल्याचो जल्म दीस मनयता, तिचे पासत हे मिसान मागुया. आनी व्हडा खुशालकाय जेजूचो जल्म समारंभाक आमी हांगासर एकठांय जालो देवाचे उपकार आठोवन हे मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. चार सुमानाची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडा संतोशान जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोरमतांव. जोरूय जुदेव लोक सोडवंडराक ओतरेकून ओतरेकतालो, तोरूय जेजूच्या जल्माची खबर तांकां उक्ती जायना. पूण तांणी बरयलेल्या गोवळ्या राखण्याक जाता. ह्या निमतान आयच्या सेवा धर्माचो विशय व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा. दुबाविरेत त्या गोवळ्या राखण्याक जेजूच्या जल्माची खबर व्हडा संतोशाची खबर जाली. कित्याक जेजूचो जल्म एका गोट्यांत जालो. ती घडणी तांचे जिवीत संतोशान भरता. जेजूच्या जल्माची खबर आमकांय व्हडा संतोशाची खबर. जेजूचो मनीस जल्म जावन आसा इमानुएल. देव आमच्या सांगाता. देव आपलें देवपण साडिनासतना मनीसपण घेवन आमचेशी रावंक येता. ह्याच खातीर ताच्या मनीस जल्मांत जेजू जावन आसा खरो देव आनी खरो मनीस. तर
जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब समोर रमतना जेजूक आमच्या संगाता घेवन आनी भावार्थान ताका आमच्या जिवितान रिगूंक दिवन ताणें हाडलोली व्हडा संतोशाची सोडवणेची खबर हुरबेन आनी कुशालकायेन परगोटुया आनी जियोवया असलें देवाची आनी पेल्याच्या संबंदांत जियोतल्या क्रिस्ती जिवीत संतोशान जिवंक आनी शिंपडावंक हे मिसाचे समोरमतेंत देवाचो आदार आमकां मागुया. उजवाडाची परब करता आनी उजवाडाची परब करता देखून आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी हांगा एकठांय जालो जाल्यार हेच उजवाडाक आमी साक्षी दिवंक चुकल्या देखून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणे मागूंक म्हणया. हांव बाकी सर्वपिता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागिलून सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवा आमच्या मोगाड बापा वर्सान वरस आमचे सोडवणेचे पोरबेक आमी तयार जाता. आमची काळजां तुज्या संतोशान भर
तुजो येदो पूत आमचो सोडवणार आपल्या सोलमान आमचे किरकोळपण काडूंक आयलोय आनी आतां चोयतान कुशालकायेन स्वागत करूं तसोच नितीदार कसो तो वैभवान येतलो तेन्ना शांती समाधान आनी कुशालकाय मनान ताका मेळून वचूं आमी कांफा भोकोर ही आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्या अनुभवीत आत्मेच्या एकपणान जियेतान राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. इजयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. कालोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोडना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलो. पिकेच्या सोम्यार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात तशेंच तुजे फुडें ती आनंद बरी जातात. कित्याक मिदायनाच्या देसां केल्लें तशें ताचें बारांचें झूं ताच्या खांदायल्ली खाटी ताचेर झूं कोत्तेल्याची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान बोल्लोली आंगोस्ट्रां हीं सगळीं उलपून गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घालोलो आसा आनी ताका वळखतलीं ह्या नांवान अजापोन बूत दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिवसनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तान नितेखाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगलें करतलो. देवाचें उतर. आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. Samka solmun ayla sorvunar somi Jesu. नवीन सगळीं म्हणुया. Samka solmun ayla sorvunar somi Jesu. नवीन गीत रचून गाया परमेश्वराक वाखाणा. शेकांची प्रितुमे वय देवाक सोद गितां गाया. परमेश्वराच्या मानान गितां गायो लागोडा. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात कारोन ताचें. जबाब. Samka solmun ayla sorvunar somi Jesu. ताची मोहिमेची खबर राष्ट्रामोदे गाजोया. सगळ्या पोरसांक कळोया ताची कौतिक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हरतो मानभोमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बेदोरचें. जबाब. Samka solmun ayla
Sorvona, zomi Jesu. बागयोन पावलून तिताक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेलचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारान जिवंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बरवसो धरून मुणगे आमच्या व्हरत्या देवा आनी सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोर तरेच्या खोटेपणांतलीं सोडोवचे खातीर आनी नितळ केली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली काशा परसा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर. उद्गार. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, soy. Soy, soy, sorvespora, soy, soy. व्हडा संतोसाची खबर तुमकां हाडटा. आयज आमकां सोडवणदार जल्मला तो क्रिस्त सोमी. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, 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 soy. Sorvespora, soy, soy. Soy, soy, sorvespora, soy, soy. सर्वेस्व तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमान. महिमा तुका आसूं. सगळ्या संवसाराची लोक गणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगोस्ताचो हुकूम भायर सरलो. किरेन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोक गणती जाली आनी सगळीं आपआपलीं नांवां लावन दिवच्यो आपआपल्या गांवांत वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिल्याच्या नाजारेत नगरांतान जुदेयाच्या बेतलेहेमा म्हणलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपल्या लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस आसलेले मारे सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोरसूर जावचे दीस पडले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी ताका काणावळीन सुवात नासली देखून ताका फाड्यांनी गुटलावन कावळेन आड घालो. तो खेडे गांवांत रातपारो करूंक कांय गोवडी आपले हीण राखताले आनी अचीत एका दुतान तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचे तेज तांचे भोंवतणी पड सोडलें. ते भिवन तरतले पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियो नाका. पळयात, व्हडा संतोसाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोस सगळे पोरशेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नगरांत एक सोडवणदार जल्मला. तो क्रिस्त सोमी आनी तो तुमकां एक कोणा. फाड्यांनी गुटलायलोलो आनी कावडेन न्हिदलोलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना तांणी वचून देवदूतान बरोबर सर्गीच्या दोलबारांचे एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस गायताले. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, जागे रावन हिंग कितें आयले.
हांव जाल्यार म्हाका काम धंदो ना म्हणून गेला. तुम कितें येयले? हांव मातशें बेरो आनी आयज पयस हय आनी बेर जातलो. हांव म्हाका काम धंदो ना म्हणून गेला. तुम कितें आयलो? हांव मुटाय जाल्यार वर्सान म्हळें मातशें बेरो आयकोन येना म्हाका. तुम कितें येयले? असो कदलांचे बसून जेम काडू. बरें बाबू भयणी न्हू, आयज कुशालकाय. कित्याक कुशालकाय आमकां उजवाड दिता. घराको स्टार कित्याक आयले? आनी कोपेलाको तुगे वाड्या स्टार कित्याक चकचकताय? मागीर वयता सोंसे कित्याक तिंगा हें आहाय काय त्यो वस्तू? जेजूची कुशालकाय पोरगोटू. आनी जेजूची कुशालकाय तर पोरगोटू ह्यो वस्तू आसा जाल्यार आमकां कुशालकाय रावता. पूण ही कुशालकाय रावता ती कोण दुसरो दितलो काय? दिसना म्हाका. एक जाणटी बायल आसली. बिचीचेर ताचें गोर आसलें आनी बिचीचेर तिचें गोर आसलें तेन्ना ती बिचीचेर पासोयो मारताली. कोण बोटल्यो उडयता, पोग्यार टिनां उडयता, ते एकठांय करताली, विकताली. कोणें कितेंय दिलें बिचीचेर पुजायता म्हणून घेताली, कित्याक गरीब आसली. ह्यो वस्तू केल्या उपरांत ती सदांच एक दिवो पेटयताली आनी आरशान तो घालून दवरताली. सगळे जाण फकाणां करून म्हणटाले तिका, जेव खावंक ना हिचे लागीं, पूण दिवो मात पेटयता. कोणाकल्या काळजी जाली आनी तिणें वचून तिचे कडेन विचारलें, तूं दिवो पेटयता, लुकसाण जायना तुका? तूं दिवो पेटयता, तुज्या कोमटीच्या भायर आसा तो, तुज्या कोमटीच्या भितर तर पेटयलो जाल्यार तुका उजवाड पडपाचो. तूं दिवो पेटयता, पूण तुज्या जेवणाक खाणाक कितें मेळचें आसलें तूं तें देव्याक घालता. दिसना तुका तूं पिसाय करता म्हणून? आनी ती जाणटी बायल आमुरकोच आसो दिवन म्हणूंक लागली, म्हजी पिसाय वो म्हजें शाणेपण हांव सांगूंक नकळो, पूण एक वस्त मात सांगता. म्हजो घोव नुस्त्या धरूंक गेल्लो आनी नुस्त्या धरूंक येतालो तेन्ना सदांची वाटाची, पूण तोडपाक हाडलो, बुचकळलो आनी मेलो. आनी हांव तर ही म्हज्या पोंटी ती पेटयता ती दुसऱ्या नुस्त्याकारांक भितर गेलोल्या दोरयान गेलोल्या कुणा दिवंक, हे वाटेन तोडप आसा हे नाकात. बाबू भयणू न्हू, आतीच जाता ती शाणी काय पिशी. मोतीन धरून आयज आमी परब समोरता जेजूच्या जल्माची. आनी जेजूचो जल्म तर समोरता मास काडलो जाल्यार कोटा आसलेलें. कितें कोटा आसलेलें? लिपस्टीक कोडपा नासली. जेजूचो जल्म समोरता कितू कुशाल आहाय ती कोटा आसलेली. कित्याक हो डिपार्टमेंट एम्प्टी जाल्यार कुशालकाय खंय येतली. काळजान तर जेजू क्रिस्त जल्मलो जाल्यार कुशालकाय जरूर घेवन येतलो. आनी हीच कुशालकाय दुसऱ्यांक वांटा आमी, विश करून वांटा आमी. आनी विश करून वांटा तेन्ना ही दुपेट जाता. संवसाराचो उजवाड जेजू क्रिस्त आनी संवसाराचो उजवाड जेजू क्रिस्त जाल्यान जर तर एक वस्त पळया, सगल्यो तर गव्हर्मेंट लायटी तो फेल जाल्यो म्हणून जनरेटरार आहा, पूण जी वात आसा ती बरवसो दिता. जी वात आसा ती उजवाड दाखयता. आनी बरवसो कित्याक दिता? कोण तरी आसा थिंगा, कित्याक कोणें तरी वात पेटयल्या, कोण तरी आसा ह्या खातीर ती उजवाडीक वस्त तुंय आसा. बरवसो उत्पन्न जाता आनी बरवसो उत्पन्न जाता तेन्ना बरेपणूय देवाचें आमकां बगूंक मेळटा.
आनी हें देवाचें बरेंपण आमकां बगूंक मेळटा तें क्रिस्ता सोबेनसान बगूंक मेळटा. हे दुसरे वस्तूंतल्यान न्हय. भायली तयारी जाली जाल्यार वर्सान येयलें आनी आदेसान काबार. कित्याक कुशालकाय वस्तूची. पूण जेजू क्रिस्तांसान तर आमकां कुशालकाय मेळ्ळी, तो तर म्हज्या जिविताचो उजवाड जालो जाल्यार म्हज्या पावलांक तर तो उजवाड आसा जाल्यार सदांकाल कुशालकाय उरलेली. मागीर म्हणो पावतली काय, देवा म्हजे टुरा गेले रे, आनी हे दिसान म्हाका इतू कित्याक त्रास कोत रे. नाजाल्यार म्हणो जायना काय, देवा खुंयच टुरा भोंवता काय तूं. हे कोरोना महामारेक लागून कितू जाण आमगेली घरचीं सोयरीं इश्ट मित्र मरून गेलीं. देवा खुंयच टुरा भोंवता तूं. जेन्ना ही पिडा येयली तेदोना मनशा सोबें तुवें कित्याक निर्मिली ती. देवा कित्याक ही पिडा धाडली तुवें आनी आमच्या हॉस्पिटलां जायते स्टाफ कितलो कश्टलो, कितल्यो वस्तू सवलती दिवंक तांकां मेळूंक ना. कितलीं जाणां घरा लागीं मेलीं, कितलीं जाणां हॉस्पिटलांत मेलीं. हुश्टूर आहलो तो सांगता, देव म्हज्या आनी तुमच्या बरोबर सोंसतालो. भायर वचूंक जायना, देवाक बंदी करूंक जावंक ना. पूण भायर वचूंक जावंक ना तेन्ना देव आमच्या बदें एकसूरपणान जियेलो. ह्याच खातीर जेजूचे कश्ट नियाळ्ळे जाल्यार ताका एका सुवातेर बंद दवरलेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं काडटले आनी मागीर पिलाताच्या फुड्यान व्हरतले. हें जेजून पयलें अनुभवलें. आनी जेजून तर पयलें अनुभवलें जाल्यार तो आमकां उजवाड कसो आमच्या जिवितान येता. आनी उजवाड कसो तर आमच्या जिवितान येता जाल्यार आमकां बरोसो घेवन येता. आनी बरोसो घेवन येता तो केन्नाच फटयना. कित्याक फटींगपण देवाचें न्हय. देवाचें बरेंपण प्रेम आशेचें. आनी हे खातीर प्रेम आशेच्या देवान तर आपल्याच्या पुताक संवसारान धाडलो. व्हडल्या व्हडल्या मनशांक न्हय, ल्हान मनशांक आनी राखण्यांनी. तांकां समाज लेगीत आसलो जे आपल्याच्या दिसवड्या खातीर कश्ट करताले, रातचे पारो करताले आपले राखणे आसा तें सांबाळून दवरूंक. तांकां दिश्टी पडलो. उजवाड घेवन आयलो जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या बरवसो परगटोय. आनी आमचो बरवसो तर बरेपणान तर परगटूंक तो देव आयलो जाल्यार मनशान उजवाड सोडलो आनी काळोखाचो मोग केलो. केन्ना आयकलां म्हणलें चोरां चान्न्या दुबाव म्हणून. जावं सायबा वपारीन उलयना आसतलें. चोराक चान्न्याचो दुबाव कित्याक म्हणटा. चान्नें पडटा थिंगा आपल्या कर्तृत्वां वो चोर भियेता दिश्टीक पडटली. ह्या खातीर उजवाडाक येयना. जो तर म्हजें काळीज ओतोच कोन्न साफ आसा जाल्यार म्हाका उजवाडाक येवंक कित्याक भिरांत दिसता काय. हो जेजू क्रिस्त संवसाराचो उजवाड ताचो हांव जल्म हांव समोरमता फकत भायलो तोबाच्यान जातलो काय. जेजू क्रिस्त संवसाराक जल्मलो तो सोडवंडार सगल्यांचो. जायते कडेन ही वस्त रीत घालून दवरलेली आसा आनी सारकें तें. दीस इज द सिजन आनी दीस इज द रिजन. दुसऱ्या वदान कांट्याचो मुकुट घेवंक आयलो. जाण आसलो आपूण कोसळतलो, लोक आपल्याक भायर येतलो म्हणून, पूण उजवाड जावंक विसरोंक ना. म्हज्या जिवितान आडकोडी कोस आसतलेच कित्याक मनीस. आनी मनीस म्हणटोच आसतलेच तेन्ना म्हज्या जिवितान आडकोडी कोस हांव जाता तितलो उजवाडाक तर रावलो जाल्यार कुशाल रावतलो. कित्याक जेजू क्रिस्त उजवाड. तो म्हाका सोडून वचना. म्हज्या बरोबर कोसळटा, म्हज्या बरोबर सोंसता आनी म्हज्या बरोबर सोंसतलो देव म्हाका तर एकसुरोच हाडिना जाल्यार कित्याक देवाचो हात सोडून पयस घेता.
उबी रावया. बाबा भयणीनो, आयज सतमानता म्हणटाना ह्यो वडी पावतोच तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवेस सांबाळलो तेन्ना बंद जातलो, दिमी मोडटलो आनी मागीर चालू दवरतलो. सजमता सगळ्यांनी आयकलो म्हणून सतमानता देवाक सर पदवेदार बाबा स्वर्गार पृथ्वी चार आसाना आनी जेजू क्रिस्ता राजा एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो. Anquara more वरवीं जल्मलो पोंसवेदाकार आनी कोसले ताका कुसात जोडलो कमेलो ताका दिलो तो मेल्या देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्या तो शिवून जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला प्रितांची मेल्याची मनसुबी करून घेतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचे भोवसणे कुडीचें जीवनपण सासणाची जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी पाद्रिनी आनी माद्रिनी आपली गोवडीक मुण्यारपण चलयतना मनशा मदें कसलेंच ऑतोर करिना जावंक आनी सगल्यांक जेजून हाडलोली कोरी शांती आनी संतोश आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान शिपरावंक देवा लागीं मागुया. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राष्ट्रीय पक्षांनी पोरजे मोदें फोटी आनी वेगळोचार घालिना जावंक आनी जातीचो धोर्माचो वायटाराचो वेगळोचार आपल्या मॅनिफेस्टोची बुन्याद करूंक जावंक देवा लागीं मागुया. मुळाव्या 3 संस्कारां वरवीं जेजूच्या पाटलादारा मदें एकचाराची आत्मिकताय रचून आयल्या. तर ख्रिस्ती भावार्थ्या मदें हो भावार्थ्याचो समुदाय तीर करूंक सगल्या मनशांक आनी देवाची रचना म्हूण मानून घेवंक आनी गरजेवंतांक कसलेंच ऑतोर करिनासतना फावो तो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजू एका गोरवाच्या गोंट्यान जल्माक आयलो. तोंड आसलेल्या कावतेन ताका न्हिदयलो आनी गोरवांनी ताका सांगात दिलो. तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक आनी आमचे वरवीं प्रदर्शन जाता तें आमी नपयत करूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. बाबा मुगडा तुजो पूत उजवाड कसो आयलो आनी आयज ताचो जल्म समारंभताना हो उजवाड कुशालकाय घेवन येता, बरो वसो घेवन येता. ह्याच बरो वशाची मनशां कशीं जीव आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवान. आमेन. आमची काळजां दादून घालता, आमची मोनां तूं कोरपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. Jesus.
वाटव आमची काळजा तुतून गावता आमची मन तू कोरपिता स्वीकार कोरमून प्रादून मागता मोशा बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सोडपदवेदार देवा बापा मानता तसलीं सांगून मागा हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाटके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमचे मदें देव सैमान तुका एकवटलो आनी अजापून गुट समोर जे भेटोनी हे प्रकाश बरीत रात तुका आमी करता की तुका मानता तसली मोहिमेंत गाव आनी तिचे वरवीं आमकां ओदीक ताच्या सारकी कर म्हूण आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाचे देवा सोर कड्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो ओनूच सोप मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किडकोड दड्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसच्या देवाक उडकून आता ना दिसा वस्तूंच्या मोगान पेटून वचो आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Ovid, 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 dolbaraco survespotu, sorgani sonca, holia tuja wojbowa, o sorgi tuka soj, o sorgi tuka soj, sorvesporaci, navieta taka soy, o sorgi tuka soy, o sorgi tuka soy, o sorgi tuka soy, o sorgi tuka soy. बाबा करसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस कियात आनी काय ही मोची कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस कियात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बक्षोडे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें तें म्हज्या उगडासाक कोराय. Bawartaso good for gotuya. Gesù melo, Gesù żywotana, Gesù nowia e dolo, Gesù nowia nie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पेळून गुडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता
आनी जेजूची कुळान रगत शेवतेला आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो चेवणपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. बापा, गेल्ल्या वर्सा की नातालाचो समारंभ करूंक आमचे बरोबर आसलेले, पूण ह्या वर्साक ना. तुवें आपोवन व्हेल्ल्या आमच्या बाबा भयण्याची, गोरच्यांची, इश्टा मित्रांची, शेजाऱ्यांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोडचोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बाबा, पिडीन कश्टावताल्या आमच्या बाबा भयण्याची आपल्या आनी आपल्या कुटुंबाचें उदारपण करूंक भारताच्या हेर वाठारांत दुर्यार परदेसान वावुरताल्या आमच्या बाबा भयण्याची बाबा, तुका मानुना आनी तुजें चडशें पयस गेल्ल्या आमच्या बाबा भयण्याची आंकवार मरे देवा माई सांगाती. तुजो पती भाग्यवंत तुजे, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत तुजे वाज आनी सोर काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक दी आनी आमी आमचे चुकलांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणी पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन ओतरेकता. तर आमकां तुज्यो उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनां. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनां. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. संसाराचे पाप काटिले, आमची कापलूत कर, आमची कापलूत कर. देवाची शेळी, संसाराचे पाप काटिले, आमची कापलूत कर, आमची कापलूत कर. देवाची शेळी, संसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काटती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवची म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. हे वेळार
तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरूय म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक किदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आणि आमच्या बोमोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या जोल संतोषभरीत काळजान भक्तीन आमी आयज समोरंबलो. हांचे खातीर जल्मल्या जेजू वरवीं तुजो अप्रिमीत मोग आमी ओळखूंक पावूं. ताच्या वरवीं आमकां तुज्या मोगार करचे खातीर आमच्या मनान भावार्थाचो प्रकाश उजवाडीत आमची काळजां पवित्र आत्म्याच्या उज्यान ओदीक ओदीक पेटय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. बसूया. बाबू भयणीनो, पाद्रीगाराच्या नांवान, पातकुराच्या नांवान, फादर लुड्डीन जो आमकां आदार दिता, आनी म्हज्या नांवान सगल्यांक तुमकां खुशालकायेन ही नातालांची परब आवडयता. जेजूचो जोल जो संतोश घेवन आयलो, जेजूचो जोल जो आमकां बरवसो घेवन आयलो, जेजूचो जोल जो आमकां उजवाड घेवन आयलो, तोच तुमच्या देण्यांनी तुमकां फांकारूं. फाल्यां सकाळीं मीस एकूच आसा, 6:30 वाजता. बाबू भयणीनो, केरीत भाशेन दिन वाचूंक सोदता आनी दिन वाचूंक सोदतना पयले सुवातेर ह्या जाग्यार म्हाका मीस करूंक तर मेळच्या खातीर म्हाका सायडीन आसलेली सुवात उदारपणान दिल्या. त्या खातीर आरून एब्राहिम ताचे कुटुंबा खातीर दिन वाचता. सगळीं मांडावळ तर सगळीं चलोन येना, मोटर गाडयो घेवन येतात. ह्या खातीर आमच्या बाबा इमिलियानो सिक्वेरा आनी मारियो डिनीस आनी आपल्याचे जागे आमकां पार्किंग करून दिले. तांकांय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी देव बरें करूं म्हणटना पयले सुवातेर आमच्या PPCच्या वांगड्यान देव बरें करूं म्हणटा. मिसाची मांडावळ आनी पवित्र वराची मांडावळ तांणी केल्या. ट्रॅफिकाची मांडावळ केल्या आनी तांकां दुसऱ्यांनी ट्रॅफिकाची मांडावळ करूंक आदार दिला. तांकां म्हजे दिनवास. बरे भाशेन गावून आमच्या कोयरान आमकां उमेदीन बरे भाशेन वांटो घेवंक आदार दिला, जावं मागण्याचे रितीक वो हे मिसान. तांकां आमचे दिनवास. म्हज्यान विसरूंक जायना जे कपेलांनी म्हाका कोदेली दिल्या, उदारपणान आपल्याच्यो कोदेली म्हाका दिल्या आनी दिसपेस वाटायला. ह्या खातीर जे कपेलाच्यो समिती आसा, जावं कोणचें संवर्शें उलांडो, सेंट एंटनी, आक्षें आनी जामगाळ, ह्या कपेलांच्या समितीक हांव दिन वाचतां. उदारपणान आपल्याच्यो कोदेली म्हाका दिल्यो देखून. बाबू भयणीनो, आयज आदल्या भाशेन केक आनी कॉफी दितलो. आनी केक कॉफी दितलो म्हणल्यार म्हज्या वॉलेंटियर रावन तुमी बरी कॉफी कोताय. दुबाव ना, फटोवपा जाता. तुमकां फटय, बरें जालें ना जाल्यार देखून बरें जालें म्हूण दी घे. पूण बाबू भयणीनो, हे पावटी हांवें पेपराची कापां केल्या. पूण ह्या खातीर विनोदी करता, तुमी चाव घेतल्या उपरांत डस्टबिनां दवरल्या, तातूंत मात घाला. हिंगा थिंगा उडय नाकात. कचरो केलो जाल्यार आमकां लुकसण, आनी आमकां लुकसण तेन्ना आमच्या पर्यावरणाचेर लुकसण करता. ह्या खातीर हांगातूय उडय नाकात म्हूण म्हजी विनवणी. स्टिलीच्या ग्लासांनी आमच्या लागीं आसा ते दितलो आसलो, पूण कोरोना महामारेक लागून मातसो फाटीं सरला. ह्या खातीर डस्टबिनाचो उपयोग करात म्हूण मागता. हांगासर भायर मीस करूंक खूब दिसपेस जाता. थोड्यांनी आपल्या लागीं जाता ते भाशेन आदार दिला. जांच्यांनी उदारपणान आदार दिला तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांवें
म्हणलेलें कितेंय तरी मूठभर आमच्या गरीब बाबा भयणाक दियात म्हूण तुमी दिले आनी जांची नांवां आयलीं तांकां पावयलीं तुमी उदारपणान दिल्ल्या देण्या पासत तुमकां दिनवासता बाबा भयणीनो आयतारा दिसाक एक वस्त मागलेली यात साफाई करात खूब खुशाल जायतीं जाणां आयलीं आनी रोखडेंच तुमी साफाई केली जी कोण साफायेक येयलोली आनी आयजूय जी कोण सांजेच्या वेळार खोदिली घालूंक हेर वस्तू मांडावळीन घालूंक आयलोली तांकां आमचे दिनवास तुमचो त्याग सॅक्रिफीस मानून घेता आनी कारण सायबीण आनी हांव सर्गीच्या बापान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद गेलो बाबू भयणीनो 2 जाणांक आतां शेवटाक दवरल्या वो पयले सुवातेर दिनवासां ओगेचपणी सगळें डेकोरेशन ते करता म्हाका व्हडलो हुस्को ना ते उदान आनी ह्या खातीर आमच्या बाबा निकिनाक आनी सेल्वीन हांकां दिनवासता तरणाट्यांचो आदार घेवन तांणी ह्यो वस्तू केल्या म्हज्या फाटल्यान आसलेल्यो वस्तू स्टेजीक लायलेल्यो वस्तू तुमी भितर सरतना वस्तू ह्यो तांणी केल्या त्या खातीर तांकां आमचे दिनवास दोगांयकूय हांव जाणा दोगांयकूय सोबे माझा दिनवासला म्हणून तांकां बरें दिसचें ना पूण सदांच ते दिनवास नासतना ते उरता ह्या खातीर ह्या वर्साक तांची नांवां काडून तांकां दिनवासल्या म्हाका आयच्या दिसा केक एका कुटुंबाक दिल्या हांव तुमच्या नांवान त्या कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा बाबू भयणीनो म्हज्या व्हॉलिंटियरांक देव बरें करूं म्हणटा हांव जाणा आमी सुसेगाद टायमार येता सुसेगाद वस्तू जाता आनी म्हाका हुस्को ना हांवें सांगलां ते भाशेन ते मागीर वस्तू करता तुमची काळजी घेता सॅनिटायजेशन करता हेर वस्तू करता थोडे तुमी पडयले आसले थोडे ग्लाव्स घालून आंगात थंयसर येता तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं कांयच दिना हांव तांकां पूण उदारपणान ती करता हे खातीर सोबे माजार तांकां म्हजे दिनवास शेवटी म्हज्या तरणाट्यांक दिनवासता आनी तरणाट्यांक दिनवासतना गोठो केला नोकेद्र घातला कपेलाच्यो लायटी घातल्या कपेला मुखार त्यो वस्तू केल्या त्यो तांणी केल्या आनी ज्या आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक उदारपणान वावराक हांगासर धाडली म्हजेर पातयेवन ती हांगासर आसतली म्हणून देव बरें करूं आनी तांणी दिल्ल्या वेळा खातीर वगडां ना वेळ बरे भाशेन सारलो आनी बरे भाशेन सारलो तेन्ना तीच तुमकां खुशालकाय घेवन कालच्या दिसाक आयली आनी आयच्या दिसाक ही समोरून बरें जावं तांणी आदार दिला तांकां आमचे दिनवास ह्या आयच्या मिसाची मांडावळ सांबाळटल्या PBCच्या वांगड्याक आमचे दिनवास कोणीचो चुकोन उरला तांकां आमचे दिनवास आठयता आतां बाबा भयणीनो एक उपकार मागता तो हांव जाणा सदांचे भाशेन आमकां तर उमो घेवंक जेजूचो मेळ्ळलो जाल्यार बरें जातलें आसलें तुमकांय खुशी आहा म्हाकाय खुशी आहा पूण हे महामारेक लागून दिवंक मेळना हे खातीर पयसूच सान तुमच्यांनी उमो घेवं येता पूण तुमची एक संवय आसा कितेंय तरी उमो घेवंक येताना कितें बॉक्सान घालता बॉक्स ओपन दवरता आनी बॉक्स ओपन दवरता तेन्ना ते सेपरेट कलेक्शन आनी मिसाचे सेपरेट मेजतात ते मागीर उपरांत तुमकां मेजल्या उपरांत सगलो अकावंट दितलो उबी नवया सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सोरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बाबू विंडे एक विसरलो ती म्हणल्यार सारकें ड्रेस चोयतलो वयर सान दिसती पडपाना तें सकयल तर येयलो जाल्यार दिसती पडटलें कारब सायबिणीचें चित्र हांगासर आहा सायबिणीचो ते एका सिंबल आसा तोय तेचेर घातलेलो आसा गरजेचे फावो त्यो वस्तू घेतल्या आनी ह्या तिगा कुटुंबान
म्हाका फावो केल्या त्याग सॅक्रिफीस करून फावो केल्या एक वस्त तांकां तांची बरी लागली म्हाका म्हणटा ती हांवें सांगलें ही वस्त ना तेन्ना तांणी म्हणलें फादर हाड हांवें सांगलें म्हारोग पडटा आनी तांणी मोडो वस आसूं कपलां दिताय आमी तुका दिनाय आनी हे खातीर ते तिगांय फामिलीनी दिल्या खातीर हांव तांकां दिना आसता तिका सुरवातेक हांव दिना आसलो तसो तुमी तुमच्या मदें जाय तें बरेंपण आसा तशेंच धरा कित्याक विचारता कितें जाय कितल्यो वस्तू आसा आनी अशेंच तुमच्या कपेलाचो हुस्को धरा देवाक जाय आनी देवाची येवजण तर एक दीस नवें कपेल आमकां जरूर मेळटलें आयलाय बरा सांगोडे तुका धाडला सूर साडून कसो देवलोय खंय मोठी कारकोतलोय सांग कित्याक आयलाय बरा सांगोडे तुका धाडला सूर साडून कसो देवलोय खंय मोठी कारकोतलोय पात घातली सोडूंक आयला देव जिवीत वाटूंक तुमकां देव मोगान तुमकां व्हरून बापाचे वेगेत व्हरून सांग कित्याक आयलाय बाळा सांग घोडे तुका धाडला सूर साडून कसो देवलोय खंय मोठी कारकोत